नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया oprimitu somoimog jineto koro surya novodis udetana udelo amcher donia oprimitu somoimog Jine chokoro surya nordisa bogune suk suntosan kali sutta dadoshi sata otmo Dinvasta tuka bapa amche voir sorbespora fancudi tu sopor solu tu soprocas am sobaur soundi sufol novotis udetana udelo amcher donia oprimitu somoimog jine chokoro surya बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ बाबणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया कालसांतान दूख दुर्तेल्यांक बक्षणे हे दिवच्याक तुका बापान नाडला सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर तूं पातक्यांका पोंखायलाय तूं पातक्यांका पोंखायलाय तूं पातक्यांका पोंखायलाय Kristaka kutkor, Kristaka kutkor, Kristaka kutkor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर चड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों महिमा देवा कुंसर्गी महिमा देवा कुंसर्गी महिमा देवा कुंसर्गी शांतिदाच्या इष्टांक संसारी शांतिदाच्या इष्टांक संसारी शांतिदाच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोड पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाजतां तुज्या तोरवय बापा सोत आमी तुका वाखाणटां सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे बाप काडटाय आमची काकूत कोर
तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्रात्मे सांगती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, आमचो संवसार तुजे मांडवळी प्रमाणे चलून तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सोबेक सवस्कायेन तुजी भोक्ती करूंक मेळूं. हो संतोष भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सोमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सिराकाच्या पुस्तकावेले वाचो. कुंभाराचें आयदन बाटयेंत घालून कोसाक लायतात तशेंच मनशाची परिक्षा ताच्या उलोवपान जाता. फळां वरवीं झाडाची कामेस्की कळून येता तशेंच मनशाच्या उतरां वरवीं ताचें मन कळटा. मनीस उलोवचे आदीं ताका वाखाणू नाका, कित्याक हीच ताची परिक्षा. न्हीद सोदशी जाल्यार तुका ती मेळटली आनी एक दोबाचीक आंगवस्त कशें तूं ती न्हेसयतलोय. देवाचें उतर हें. जबाब सर्वेस्पराक दिन वाचूंक फावो आनी एक पावट सर्वेस्पराक दिन वाचूंक फावो. सर्वेस्पराक दिन वाचूंक फावो, किनोऱ्यो वाजोवन तुज्या नांवाची किर्ती गाजोवंक फावो. भोव बरथ्या देवा, सकाळीं तुजो मोग परगटूंक आनी रातभर तुज्या विस्वाशीपणाचो प्रचार करूंक फावो. जबाब सर्वेस्पराक दिन वाचूंक फावो. प्रमाणीक मनीस माडा वरी आसतलो, लेबानाचो देवदार कसो तो वाडटलो. सर्वेस्पराच्या घरान रोंपलोले आमच्या देवाच्या आंगणान असले मनीस माडटले. जबाब सर्वेस्पराक दिन वाचूंक फावो. भाग्यवान पावलोन कोरिंथकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, विनाशी तें अविनाशी जातोच आनी हें जें मरता तें अमर जातोच. बरयलेले आसा तें उतर घडोवन येतलें. मरणाचो भस्म जावन जैत आयले. ए मरणा, तुजें जैत खंय? ए मरणा, तुजें कूस खंय? तर मरणाचें कूस पातक आनी पातकाचें बोल समुद्र. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां जैत दितल्या देवाक आर्गां दिवया. म्हणटच भोव मोगाळ भाव भयणीनो, सदांच स्थिर आनी गोट रावात. थार घेनासतना सोमयाची सेवा करात, कित्याक सोमयाची सेवा करून तुमी निर्फळ वावर करची नात म्हूण तुमी बरीं जाणत. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. जिगजिगतोल्यान तारां परी पृथ्वेर तुमी परजळटल्यात. जिविताचे उतर मनशांक, जिविताचे उतर मनशांक तुमचे जिणयेन दाखयतल्याक. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक एक वोपार सांगली. एका कुरड्याच्यान दुसऱ्या कुरड्याक वाट दाखोवंक जाता. दोगूय खोणान पडचे नात. शीस आपल्या गुरू परस व्हरतो न्हय. शिकून पूण जालोलो शीस तो की आपल्या गुरू सारको उतरतलो.
तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा तें किसोर तूं कित्याक पळयताय? आनी तुज्या दोळ्यान आसा ती पाटी तुका दिसती पडना? आनी तुज्या दोळ्यांतली पाटीतून तुका दिसना जाल्यार तुज्या भावाक तुज्यान कशें म्हणो येत, अरे बाबा राव, तुज्या दोळ्यांतले किसोर म्हाका काडून दी. दोंग्या, तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयली काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसोर काडूंक तुका निवळ दिसती पडटले. बरें झाड वायट फळ दितशें ना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दितशें ना. ताच्या फळा प्रमाणे दोडेक झाड ओळखून घेता. कांटेराची अंजिरां आनी सोऱ्यांतल्यांच्यो दाखो कोण काडीत म्हूण आसा? बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांगारांतले बरें काडून दाखयता. वायट मनीस आपल्या वायट भांगारांतले वायट काडून दाखयता. तर बरोन ओतल्या काळजांतलें तोंड उलयता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत सिराक आमकां सांगता मनशाची परिक्षा ताच्या उलोवपान जाता. मनशाच्या उतरा वरवीं ताचें मन कळटा. तर आमी पयले सुवातेर आमचें मन नितळ करूंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान पावलो कोरिंथकारांक बरोवन सांगता, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां जैत दितेल्या देवाक आर्गां दिवया. मोगाळ भाव भयणीनो, सदांच स्थिर आनी घोट रावात. सोम्याची सेवा करून तुमी निर्फळ वावर करची ना. खरेंच मोगाळ भाव भयणीनो, देवाक आमी सदांच आर्गां दिवंक जाय आनी आमी घोट रावूंक जाय. जेजूचे सेवेन घोट रावूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता, आमी आमच्या दोळ्यांतली पाटी पयली काडूंक जाय आनी मागीर आमकां आमच्या भावाच्या दोळ्यांतले किसोर निवळ दिसती पडटले. एकाच उतरान आमी एकामेकाची न्हीद कोत्ता, पूण आमी आमचें जिवीत, आमचीं पातकां विसरता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, पयलें आमी आमचें मन, आमचें काळीज निवळ करूंक जाय. आमचीं पातकां आमी ओळखूंक जाय. कोणाचीच न्हीद करूंक फावना. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत म्हणटा देवाक, सर्वोद्भिदारा बापाक, स्वर्गाक आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करबी सांबाळलो, आंकवार मोरये थंय सोलमलो, पोंच पिलाता खालताने कोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सर्वोद्भिदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. देवाचें उतर आमकां सगल्यांक जाणवायेन भरता, कित्याक तें जावन आसा जाणवायेचें भांडार. त्याच देवाच्या उतराच्या आदारान आनी स्फुर्तेन पवित्र सभेची, समाजाची आनी आमची गरज देवा बापाक मागण्यांतल्यान उबारुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. आमच्या बापसाहेबान बिस्मानी, सगळ्या यात्निकांनी, मोठवाशी बाबा भयणांनी आपल्या उलोवपान ओदीक आनी ओदीक देवाचें उतर आपले पोरचेक दिवंक
आनी तांच्या उलोवपान जेजूचो उलो सोदांच पोरचेन आयकूंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी ताणी विस्वाशी रावूंक आपल्या उतराक आनी हे वरवीं पोरचेची आनी समाजाची सेवा करूंक सदांच तांचे मोन आसूंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. जायतीं आमची भावां भयणी आयज वायटांची येतात आनी दुसऱ्यांक सोकला घालून आपूण वयर सरूंक सोदतात. आमी वायट कोरण्यांक केन्नाच तेंको दिना जावंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. ओनिकीक लागून आयज कितलो लोक कश्टवता आनी प्रस्नांनी जियेता. जेजूचे वळखीन ओदीक आनी ओदीक जेजू आमच्या गुरू सारकी आमी जावंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. मोगाळा बापा, जाणबायेच्या सागोरा तुजेर पातयेवन आमची थोडी मागणी आमी तुका उबारल्यान. भावार्थान केल्ली मागणी तूं दोयेन आयकून घे आनी तुज्या पुताचे वळखीन वाडूंक आनी ताचे सारकें आमी जावंक आमकां पुर्ती कोर. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Undovainannami aileau, ontrekan vopunaditau, Sorvespora, Srishticha Rutsnara, Udarponan, Undo Betoitau, Pritumindila, Munchavauran Kela, Tosatolo Chivitaco undo, Sasna Sasnang Devaksoi, Sasna Sasnang Devaksoi. Sorvespora, Srishticha Rutsnara, Udarponan, Daksoro Betoitau, Lakvalindira, Munchavauran Kela, Tosatoro, Atmik Pivon, Sasna Sasnan Devaksoi, Sasna Sasnan Devaksoi.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोडपोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांत तें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले पवित्र सभेच्या देवाक सदवेस्पोर मानून घेवं. सदवेस्पोरा आमच्या कोंडवाळ्या बाबा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो तूंच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं ही आमची भक्तेचें इनाम स्वर्गार आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोडपोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या सोलमान दिलो आमकां ताणें जोड नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या मोहिमेवून स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार भरल्यात तुज्या वैभव मानून सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोयून सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून लेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे भोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरार. Martaco good por godunya somia Jesu ami oundo katawani ekal simple pietao title pauti tu voi bovan yesorami tuje moron por godao. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलो लेख तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागेवंत बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये
देवाची माय सांगाती बागिवून चुजे तिच्या पोती सांगाता बागिवून दोन दुतां आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर मोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमच्या सोरमोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्वेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरयतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय तिच्या ग्रास ओडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिसपाक आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोर नेबोरमी आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे खूण आनी रोगोत आमी सेवूंक येता ती आमचे सोटी आनी खासाडी ना जावन पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयस हांव केलींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयता सा देवा म्हज्या देवा
तुझी वाट पळयता सा सुखी बळी उदकाक रावता तेच बरी मोसो ओकमो ताणेला तुका देवा म्हजी कूड तुका वोतरेकता देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयता सा देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळयता सा सोडपत बेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समूक सगळे रचणेक आनी सगळ्या जगात पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेली बरी साव आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया काकुतकारा बापा सोडवून दितेल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय सोशे ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशेंच ह्याच जेवणा वरवीं स्वर्गांत तुज्या सासणाच्या सुखान दोयेन आमकां वांटो दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आतां सगळीं जीं HSC आनी SSC परीक्षा करूंक आसात ती मुखार या हात जोडून देवाचो आशिर्वाद मागात देवा SSC आनी HSC परीक्षा करतेल्यांक तुजो आदार दी तांणी शिकलां तें उगडास करून बरोवंक तांकां आदार दी सगळी उचांबळाय पयस कर शांतीन आनी निवळ मनान परीक्षेन मन लावूंक तांकां कुरपा दी तांचो कठीण भाव सुफळ कर आनी परीक्षेन तांकां येसवंत कर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सोडपोत पिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा जिवितांतले वाडोल मारता तेन्ना तेन्ना मोच्या आदाराक पाव दर्या रोडे आलता दोलता तोशे संसार म्हालोयता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव जेन्ना कुशदोग्ध मुझेर येतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव येमकोण मुझेर लढाई मानता आनी मोची शक्ती देवता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोच्या माथ्यार गुन्यांव पडतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे
प्रोयेन निर्फळ सातात मोचे इश्टमीर म्हाका सोडटात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचेर माथार पिराय येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे जिवीत एक बार साथा तोळूंक शोक्ती कोमी साथा तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वचूं आमेन.